नमस्कार गोंयकारांनो. न्यूज गोवा चॅनलात तुमच्या सगळ्यांचें परत एकदां स्वागत. इश्टानो, चिंबलचें आंदोलन प्रमाणाच्या भायर यशस्वी जालें. जाका अल्टिमेट म्हणटा अशे तरेन लोकांनी दाखोवन दिलें की जर एखादो विशय प्रामाणीकपणान घेवन जर फुडें गेले आनी जर चिवटपणान तो लावन धरलो जाल्यार सरकारां कितलीय स्ट्रॉंग आसूं, विरोध कितलोय कडक आसूं, लोक सदांच जिखता. चिंबलकार हे एक ल्हान गांवांतल्यान आपल्या तळ्याचें आनी आपल्या निसर्गाचें रक्षण करपा खातीर उबे रावले. जेन्ना ते उबे रावले तेन्ना कितें जातलें असो एक प्रश्न खूब जाणांक पडिल्लो. खास करून राजकारण्यांक दिसतालें की ते कितें करतले. 4 दीस येतले, बोवाळ घालतले, पसतले आनी उठून वतले. पूण इश्टानू तशें जालें ना. चिंबलकार जे उबे रावले ते लास्ट मेरेन उबे रावले आनी जे बसले तेवूय लास्ट मेरेन बसून रावले. ताणें खंयच कॉम्प्रोमायज केलें ना, खंयच कोणाचे लाळे गुळे आयकून घेवना, खंयच मित्र मैत्री हें पळोवना आनी खंयच आपल्या मुद्द्या कडेन आपल्या विशया कडेन कॉम्प्रोमायज करूना. इश्टानो, गोंयांत सगळेच एकामेकाचे मित्र आनी सगळेच एकामेकाचे लागचे. पूण जेन्ना अस्तित्वाचो प्रश्न येता तेन्ना कोण कोणाचो मित्र ना हें चिंबलकारांनी दाखोवन दिलें. जेन्ना श्रीपाद नायकाच्या घराचेर मोर्चा व्हेलो आनी श्रीपाद नायकाक जेन्ना लोकांनी जाप विचारली तेन्ना श्रीपाद नायकाक कितें उलोवचें तें कळना जालें. अजय खोलकार जाणें ह्या आंदोलनाक एक सक्षम आनी एक स्थिर नेतृत्व दिलें. जाणें एक विचारी नेतृत्व दिलें, शांतपणान नेतृत्व दिवन ताणें हें आंदोलन फुडें व्हेलें. ताच्या खांद्याक खांद लावन गोविंद शिरोडकार हाणें ताका तितलीच मोलाची साथ दिली आनी खास करून जी महिला ब्रिगेड आसा चिंबलची तिका सॅल्यूट करपाचो आनी गोंयकार तांकां सॅल्यूट करता आतां. कारण ही महिला ब्रिगेड ही ह्या आंदोलनाची ताकद जावन रावली निमणे मेरेन. कोणाकच भितर सरपाक आनी कोणाकच फूट घालपाक कसो खंयच्याच तरेन चान्स मेळ्ळो ना. म्हणून जेन्ना खासदार श्रीपाद नायकाच्या घरा कडेन ती गेली तेन्ना ताणें ताका प्रश्न विचारलो की भाऊ, तुमी कोणा वांगडा आसा? तुमी आमच्या वांगडा जर आसा जाल्यार तशें जाहीर करा आनी जर आमच्या वांगडा आसा जाल्यार इतले दीस कित्याक येवना तेंय सांगा. आमकां बाकीच्यो गजाली नाका आनी आमी बाकीच्यो गजाली आयकून घेवचे ना. तुमकां थंय युनिटी मॉल जाल्लो जाय काय जाल्लो नाका हो तांचो प्रश्न आशिल्लो. हो प्रश्न ताणें खुबश्या जाणांक विचारलो. हो प्रश्न ताणें रुदोल्फाकय विचारलो जो लोकल आमदार आसा. ताणें रुदोल्फाक विचारलें, तूं आमचो लोकल आमदार, तुका आमी निवडून दिला, तूं आमचें प्रतिनिधित्व करता, तूं ह्या पयलीं जेन्ना आमदार नाशिल्लो तेन्ना ते IT प्रोजेक्टाकय विरोध केल्लो. आयज तूं आमच्या वांगडा कित्याक ना? आयज तूं आमच्या वांगडा हांगा कित्याक बसना? आयज तूं आमच्या आवाजांत तुजो आवाज कित्याक मिसळना? असो प्रश्न केलो. आनी ह्या विशया वयल्यान जेन्ना रुदोल्फ चिंबलकार आपणा कडेन येवना, चिंबलकारांनी आपणाक कितें कांय सांगूं ना, आपल्या दारांत ते येवना अशी जेन्ना भाशा सुरू केली तेन्ना रुदोल्फाक अतिशय कडक शब्दांत, अतिशय रफ शब्दांत ताणें सांगलें की तुका आमी पळोवन घेता. आतां निवडणूक जावपाची आसा, तूं कितें तें आतांच जाहीर कर, ना जाल्यार तुजें पें खरें ना. हो चिंबलकारांचो हावेस आशिल्लो. हो हावेस हो सगळ्या ल्हान भुरग्यां पासून ते जाणट्या मेरेन, बायलां पासून ते भुरग्यां मेरेन अशे तरेचे हो हावेस तांणी टिकोवन दवरलो आपल्या गांवा खातीर. गोंया खातीर तांणी एक मोठें उदाहरण सगळ्यां मुखार दवरलें. आंदोलन कशें करप, आंदोलनांत कशे तरेची एक शांत एक वृत्ती लागता, एक विचार लागता, एक धाडस लागता आनी कशे तरेन आंदोलन हें दिसपट्ट्या कशें फुडें व्हरप, सरकाराच्या प्रत्येक प्रश्नाक कशी जाप दिवप आनी आपलें जें सांगप आसा तें कितलें ठामपणान सांगप हें चिंबलकारांनी दाखोवन दिलें. चिंबल हे एक गोंयचें आतां प्रतिनिधीक एक उदाहरण जावन आतां रावल्या. जेन्ना जेन्ना आंदोलनाचो विशय येतलो, ह्या पयलीं शेळ नळावलीचो विशय येतालो.
ज्या शिवाय मळवळकरांनी IITक विरोध केलो आणि सगळे ठामपणान उबे रावले, सरकाराक निमणे बावगयले आणि आपल्या पांया कडेन हाडले. आतां चिमलकरांनी तें आनी बरे तरेन दाखोवन दिलें की सरकार हें जर ठाम रावलें जाल्यार सरकार कशें बँड जाता, सरकार कशें पांया कडेन येता, सरकारान कितले जरी शब्दांचे खेळ केले आनी तकल्यो लढयल्यो, कायद्याची भाशा केली, तरी सुद्दां सरकाराक कशें चपप, पांया कडेन कशें हाडप हें लोक करूंक शकता हें चिमलकरांनी दाखोवन दिलें. इश्टानो, ह्या आंदोलनाच्या निमतान खुबश्यो गजाली स्पश्ट जाल्यो. जर चिमलकरांनी आपली भुमिका जर ठाम दवरूं नाशिल्ली, सरकारान जेन्ना सांगलें की मॉल आमी दुसरे कडेन शिफ्ट करता, तेन्ना सरकाराक दिसलें तांच्या घोशणे बरोबर आंदोलन सोंपतलें. कारण चिमलकरांनी मॉल शिफ्ट जावचो म्हणूनच मागणी केल्ली. पूण जेन्ना पत्र हें GTDCन दिलें आनी जेन्ना पत्र दुसऱ्याच खंयच्या तरी खात्यान दिलें की आमी हो मॉल दुसरे कडेन व्हरता म्हणून, चिमलकर आयकले ना. आनी तांचें म्हणणें आशिल्लें की युनिटी मॉल हो ट्युरिजम डिपार्टमेंटाचो आनी प्रशासकीय स्तंभ हो जनरल ॲडमिनिस्ट्रेशन आनी फायनान्स डिपार्टमेंटाचो. सो जर शिफ्टींग जातलें जाल्यार ह्या खात्याचेंच पत्र आमकां लागतलें. ह्या मागणे कडेन ते निमणे मेरेन ठाम रावले, कारण तांकां एक गजाल खबर आशिल्ली की सरकार आयज सगळें सांगता आनी फाल्यां परत मागीर आपल्या एरी म्हाज्या मागल्या अशे तरेन परत तोच विशय घेवन परत येता. कारण तळ्यार हो जो लेक आसा ताच्या अवती जी जागा आसा ती तशी पर्यावरणाच्या दृश्टीन अतिशय संवेदनशील आसा. वेटलँड म्हणून ती जाहीर जाल्या, ती नोटिफाय जाल्या. प्रश्न फक्त एरिया कितली हो आशिल्लो आनी थंय सरकार खेळ करताले. तांचें म्हणणें आशिल्लें की जी सेन्सिटीव झोन आसा तातूंत मॉल येना, जो इफेक्टीव झोन आसा तातूंत मॉल येना अशें तांचें म्हणणें आशिल्लें. चिमलकरांनी तें आयकलें ना. तांचें म्हणणें आशिल्लें की आमची जी ओरिजिनल मागणी आशिल्ली आनी जी नोटिफाय केल्ली जी जागा आसा बायोडायवर्सिटी बोर्डान, वेटलँड ऑथॉरिटीन, ती सगळी जागा आमकां परत मेळपाक जाय. सरकारान आपले तरेन शब्दांचे खेळ जशे हांवें म्हणला तशें करपाचो तांचो खूब यत्न आशिल्लो, पूण लोक बदले ना. उपरांत 25 कोटी मोडल्या, आतां आमकां माघार घेवप शक्य ना अशें कितें तरी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान परत एक रट्टो लायलो. पूण ताकाय लोकांनी परत जाप दितना लोकांनी सांगलें 25 कोटी खंय मोडल्या ते जाहीर करा. आनी आमच्या जिवा फुडें तुजे 25 कोटी चड ना, आमच्या गांवा फुडें तुजे 25 कोटी चड ना, मोडले जाल्यार गेले, पूण कोणान दिले तें सांगा. हो जेन्ना प्रश्न लावन धरलो तेन्ना सरकारा कडेन ताची जाप नाशिल्ली. आतां जेन्ना परत सरकारान हें नोटिफिकेशन काडलां की मॉल आमी शिफ्ट करता, प्रॉपर डिपार्टमेंटाच्या मार्फत आतां तांणी ती ऑर्डर काडल्या, ताका लागून चिमलकरांनी सरकाराचें म्हणणें मान्य केलां. तातूंत सरकारान मोठे उपकार केल्या चिमलकरांचेर बी अशें कांय समजूपाची गरज ना. सरकाराचें मोठें अभिनंदन किंवा सरकाराचे आभार मानपाचें गरज ना, कारण चिमलकार सरकाराच्या एरियेन घुसून आशिल्ले, सरकार चिमलकाराच्या एरियेन घुशिल्ले. सो खरें जर माफी मागपाची किंवा जर दिलगिरी व्यक्त करपाची जाल्यार ती सरकारान करपाक जाय. चिमलकारांनी सरकाराचें अभिनंदन किंवा आभार मानपाची कांयच गरज ना. हांगा मित्र मैत्री हाचोय कांय संबंद येना, कारण मैत्रीच्या पोटी जर कितें करपाचें आशिल्लें जाल्यार सरकार तें पयलींच करतलें आशिल्लें. सरकार 40-44 दीस लावचें नाशिल्लें लोकांक थंय तांची न्हिदो पिड्ड्यार करून, तांचे रोजी रोटी खंय तरी तांकां मदत करून सरकार तांकां थंय रस्त्यार हाडचें नाशिल्लें. सरकाराची जो हेतू आशिल्लो तो तसो कांय शुद्ध नाशिल्लो. सरकाराचो हेतू हो सदांच लोकांक जेपपाचोच आसता आनी खास करून आतांच्या तेंपार हो जो कोण कमी ताकतीचो आसा किंवा जो कमी हातूंतल्यान येता ताका कसो चेपप, गांवगिरे वाठारांतल्या लोकांक कशें चेपप हें सरकार चड पळयता. कारण आतां शारां सोंपल्या, सरकाराचो मोर्चा आतां खेड्यां कडेन वळपाक लागला. सरकार आपल्या परीन सगळे तांणी त्यो जागा त्यो जमनी ते गांव सगळे मार्क करून दवरल्या.
त्या गांवांनी विकासाच्या नांवा सकयल आतां मोठ्या प्रमाणांत परमिशनां TCP दिवपाक लागला. ती परमिशनां दिता आसतना त्या गांवाची एक वायबिलिटी आसता, गांव कितले मेरेन एक सगळें सोंसूंक शकता ताची एक अभ्यास आसता. तो कांयच करनासतना 50 घरांच्या गांवांक 200, 300, 500, 1000 अशा तरेचे फ्लॅटांचे मेगा प्रोजेक्ट TCP तांकां परमिशनां दिवपाक लागल्या. सो अशा वेळार सरकाराची एकूण जी भुमिका आसा ती स्पश्ट आसा की विकासाच्या नांवा सकयल कितें आसा तें विकून सोडप, कितें आसा तें कोणाच्या तरी घशान घालप. जमनी कोणाच्यो आसूं, जमनी एक वेळ प्रायवेटूय आसूं शकता, पूण त्या एरियेंत सर्वसामान्य जो मनीस जगता, जो रावता, ताका कितले मेरेन भायले लोक परवडटा हाचो विचार खरें म्हणल्यार सरकारानच करपाक जाय. तो लोकल पंचायती कडल्यान जे सजेशनां घेता आनी लोकल पंचायती कडल्यान परमिशनां घेवन तितल्याच आदाराचेर सरकार जे प्रोजेक्टांक जे परमिशनां दिता ती चूक ती गजाल अतिशय चुकीची आसा. सरकारान ही खंय तरी थांबोवपाक जाय, नाजाल्यार गांवांनी नाजाल्यार गांवांनी लोक अशेच उठ्ठले आनी सरकाराच्या विरोधांत उबे रावतले. ह्या सगळ्या आंदोलनाच्या निमतान खुबशे गांवच्या लोकांक आतां जांचे अन्याय जावपाक लागला ते आतां उठपाक लागल्या. मिराबागचो विशय सावड्डेचो हो असोच आसा. मिराबाग बंदाऱ्याचें काम जेन्ना सुरू केलें, लोकांक कसलेच तरेन विश्वासान घेनासतना तेन्ना थंयचे लोक उबे रावले. तांचें म्हणणें हे बंदाऱ्याक लागून जर फ्लडींग जातलें तें आमकां आमच्या गांवा मेरेन पावतलें. ताचेर कोणाचेच कांय धड तांकां आतां मेरेन जाप मेळुना. लोक उठल्या, लोक खुवाळ्या आनी लोक आतां तांणी सगळे तरेन विरोध करपा खातीर उबे रावपाची सगळी तयारी दवरल्या. हे सगळीं प्रकरणां आतां मेरेन सगळीं चलून गेलीं. प्रायवेट फॉरेस्टां जमनी कन्वर्ट जाल्यो, जे दोंगरांचेर घरांक परमिशनां मेळ्ळीं, म्हणजे मेगा प्रोजेक्टांक परमिशनां मेळ्ळीं, न्हंयचे देगेक न्हंय पुरोवन सुद्दां परमिशनां मेळ्ळ्या. आतां ह्या फुडें लोक सहन करचे ना. गोंयकार उठल्या, त्या गांवचे लोक उठल्या, ST समाज उठला, OBC उठल्या आनी बाकीचे सर्वसामान्य जे नागरीक सुखा समाधानान गोंयांत जगताले ते सगळेच उठल्या. ताका लागून सरकाराक ह्या फुडें आपले जो अचाट कितें करता, पयशाच्या हव्यासा पोटी कांय जे राजकारणी गोंय विकपाक मदत करता, तांकां ह्या फुडें लोक जापो विचारतले आनी तांकां सळो की पळो करून सोडटले. ही आतां काळ्या दगडा वयली रेग जाका म्हणटा ती तशी आसतली, ती काळ्या फातरा वयली रेग जातली. इश्टानो, ह्या सगळ्या निमतान आमी एक ओवरऑल परत एक आढावो घेताले आनी ह्या आंदोलनाच्या निमतान कोण हिरो ठरले आनी कोण विलन ठरले लोकांच्या नदरेंत तेंय आमी पळयताले. लोकांच्या नदरेन हिरो कोण ठरले तर अजय खोलकर, मागीर गोविंद शिरोडकर, मागीर थंयचे सगळीं बायलां, तांचो फोर्स, जी कठीण प्रसंगात जाणें आवाज उठयलो, जी उलोवपाक लागलीं, तांकां जाणी एका आपल्या भावना आनी आपलो जो राग आसा ताका एक शब्दांची जोड दिली आनी तांणी सुनायलें की आमच्या वाटेक वचूं नाका, आमी तुमकां सोडची ना. तातूंत कांय जाणां मार सुद्दां पडलो आनी गरज पडली जाल्यार हाच्या परसय उग्र आंदोलन करपाक आमी शकता हेंय बायलांनी दाखोवन दिलें आनी सांगलें, इशारे दिले, आमी तुमकां सोडचे ना. त्या बायलांचें यश, ती बायलां ह्या हातूंत सगळीं जैतवंत ठरलीं. मागीर जैतवंत ठरले गांवचे बाकीचे सर्वसादारण जे नागरीक आसा, ST समाजाचे चडशे लोक, जांणी आपलें धैर्य कायम दवरलें, आपली निश्ठा, आपली एकजूट कायम दवरली, ते हिरो ठरले. हे सगळे हातूंत गोंयकार जिखले. ज्या गोंयकारांनी, ज्या संघटनांनी तांकां पाठिंबो दिलो, जे NGOs, ज्यो संघटना, जे निसर्ग प्रेमी थंय आयले आनी तांणी जो एक मॉरल बूस्ट सगळ्यांक दिलो, ते जैतवंत ठरले. आनी ओवरऑल जर उलयलें जाल्यार जांकां गोंय राखून उरचें ह्या फुडें आनी फुडल्या पिळग्यां खातीर अशें जांकां दिसता, ते ह्या हातूंत सगळे हिरो ठरले. विलन कोण ठरले? जाणें हो प्रोजेक्ट लोकांच्या उरार बसून हांगा हाडपाचो यत्न केलो, ते सगळे विलन ठरले. तातूंत रोहन खंवटेचें नांव हें घेवचें पडटलें, कारण
तो प्रोजेक्ट ट्युरिजम डिपार्टमेंटाचो. जेन्ना वेटलँड्स लागीं आसा, तळें लागीं आसा आनी ह्या पयलीं थंय एका प्रोजेक्टाक विरोध जाला, सरकारी प्रोजेक्टाक. हें खबर आसतना सुद्दां परत परत थंय प्रोजेक्ट व्हरपाची जी थोडीशी जी आदमेरी जाल्या, ताका लागून लोकांनी रोहन खंवटेचेर आपलो बरोच फोग काडलो. चिमलकारांच्या नदरेन रोहन खंवटे हो एक प्रमुख तांचे नदरेन तो विलन ठरलो. दुसरो विलन ठरलो मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत, जाणें लोकांनी मागणी करून, लोकांनी आपली गाराणी मांडून, लोकांनी आपले सगळे तरेची भावना आनी जें कितें आशिल्लें तें व्यक्त करूनय, मिटिंग्यो घेवनय सीएमान आयकलें ना. किंबहुना फुडें वचून सांगलें की 25 कोटी मोडल्या, आपूण प्रोजेक्ट दुसरे कडेन हालोवपाक शकना. ताका लागून लोकांचो सीएमाचेरय खूब मोठ्या प्रमाणांत राग आशिल्लो. सगळ्यांत राग आशिल्लो तो लोकल MLA रुडोल्फ फर्नांडीस, जो लोकां वांगडा रावलो ना. जाणें सरकाराची पाठराखण केली. जाणें सांगलें की आपलो पक्ष सरकारांत आसा, ताका लागून आपूण लोकां बरोबर रावपाक शकना, ही वेगळी भुमिका घेवपाक शकना. झडपी जी नव्यान निवडून आयल्या, तिणें कितें तरी स्टेटमेंट केलो, ताचे वयल्यान लोक खूब नाराज जाले. आनी सगळ्यांत नाराजी आनी मोठ्या प्रमाणांत जी व्यक्त जाली ती सरपंचाच्या विरोधांत, की सरपंचान सगळें आपलें जें कितें एक अस्तित्व आशिल्लें, एक राजकीय अस्तित्व, तेंच ह्या सगळ्या प्रकरणांत सरकाराची बाजू घेवत दावाक लायलें अशें म्हणचें पडटलें. कारण लोकांचो राग सरपंचाचेरय मोठ्या प्रमाणांत आसा. सरपंचान कसलीच लोकां बरोबर रावन एक ठाम भुमिका घेवपाक जाय आशिल्ली, ती घेवना. आनी जी मागीर ताणें पयलीं सुरवातीक जी भाशा केल्ली ताचोय लोकांक राग आशिल्लो. आनी जांच्या विशीं लोकांच्या मनांत राग आसा, खास करून ST समाजाच्या लोकांचो राग आसा, तो तांच्या पक्षाचे 4 MLA. तातूंत पयलो आतांचो मंत्री रमेश तवडकर, जो केन्नाच आंदोलनाच्या जाग्यार येवना, ताणें आंदोलनकारांक सपोर्ट करूना. दुसरो आसा तो सभापती गणेश गांवकर, जो स्टँड घेवपाक शकतालो. अदरवायज पार्टीच्या हातूंत सगळे कडेन तांचो सहभाग आसता. जे राजकीय सभापती पद हें राजकीय ना अशें जर म्हणलें जाल्यार तें राजकीय आसा. तांचेरय लोकांचो राग आसा, कारण तांणी पाठिंबो दिलो ना. मागीर जो राग आसा तो गोविंद गावडेचेर आसा, कारण सुरवातीक हो मनीस थंय येतालो जेन्ना सरकारा बरोबर ताचें टसल चलतालें, पूण उपरांत गोविंद गावडेनय थंय येवपाचें टाळ्ळें, येवपाचें बंद केलें. ताची कारणां लोकांकय खबर ना. चवथो आमदार आसा कुठ्ठाळेचो आतून वाझ, जो ST समाजांतल्यान येता, तोय थंय केन्ना येवना. सो अशे तरेन एक पक्षाची जी लायन आसा ती मेनटेन करून लोकांक वाऱ्यार ह्या लोकांनी सोडले. आमी पक्षा बरोबर रावतले, आमी लोकां बरोबर ना, आमी सरकारा बरोबर रावतले, आमी आपल्या समाजा बरोबर ना, अशेंच चित्र तातूंतल्यान पळोवपाक मेळ्ळें, दिसलें लोकांक. ताका लागून तोय राग तांणी वेळोवेळी व्यक्त केला आपल्या उलोवण्यांतल्यान. सो हो राग कायम उरतलो ह्या फुडें सुद्दां. जेन्ना जेन्ना एकजुटीचो विशय येतलो तेन्ना चिमलकारांक आज अधिकार आसा की आमी सगळे एकजूट रावले, पूण आमचो समाज हो आमच्या वांगडा एकजूट कित्याक रावना, हो प्रश्न चिमलकार सदांच विचारतले. वेटलँड बोर्ड, वेटलँड ऑथॉरिटी आनी बायोडायवर्सिटी बोर्ड हांचेरय लोकांचो खूब राग आसा. ह्या दोगांचें काम हें निसर्ग वाचोवपाचें, तळीं वाचोवपाचें, उदक वाचोवपाचें, दोंगर वाचोवपाचें, अशें जेन्ना काम आसता तेन्ना हांणी आपली ही जी निसर्ग संपन्न जी भुमी आशिल्ली, जागा आशिल्ली, ती प्रोटेक्ट करपाक ह्यो ऑथॉरिटी सपशेल कमी पडल्या. ताका लागून लोकांचो जो राग, लोकांच्या मनांतली खतखत ह्या वेटलँड बोर्डाच्या अगेन्स्ट आशिल्ली आनी ऑथॉरिटीच्या अगेन्स्ट आशिल्ली. मुळांत जेन्ना कायदो क्लियर आसा, नोटिफिकेशनां आसा आनी जेन्ना सगळें स्पश्ट आसा की अशा जाग्यांचेर डेव्हलपमेंट येवपाक शकना, तें खबर आसतनाय ह्या ऑथॉरिटींनी मुळांत ह्या मॉलाक आनी प्रशासकीय स्तंभाक तें परमिशन कशें दिलें, हो प्रश्न अजुनूय अनुत्तरीत आसा. ताका लागून त्या दोनी ऑथॉरिटीचे जे ऑफिसर आसा ते आज लोकांच्या नदरेंत विलन आसा. इश्टानो, आतां सद्या इनाफ इज इनाफ हो मुवमेंट चल्ला गोंयांत. आतां
ह्या मोमेंटाक किंवा ह्या मुवमेंटाक एक दुसरो खास मोमेंटम ह्या चिमलच्या आंदोलनाच्या निमतान मेळ्ळा. चिमलचे लोक तांकां खबर आसा की आंदोलन कशें करप, आपली भूंय कशी वाचप ते आतां बरे तरेन तांकां कळून चुकलां. ताका लागून येवपी जी फुडलीं आंदोलनां आसा गोंय वांटोवपाची तातूंत चिमलकारांचो रोल हो आतां म्हत्वाचो आसतलो. आमी सगळे अशी आस्त बाळगून आसा, गोंयकार आस्त बाळगून आसा. आनी हें सगळें इतलें आमी जेन्ना सांगता तेन्ना परत एकदां आमी चिमलकारांचो तांच्या विजया बद्दल आमी तांचें अभिनंदन करता. आनी गोंय वांटोवपाच्या ह्या सगळ्या मुवमेंटांत किंवा ह्या चळवळींत चिमलकारांनी जें दाखोवन दिलां सगळ्या पुराय समाजाक, पुराय गोंयांत आनी देशाक सुद्दां, तें तोखणाय करपा सारकें आसा. इश्टानो, आयज आमी हांगा थारता. जर आमी मांडिल्ले विचार तुमकां योग्य दिसता जाल्यार तुमी हो एपिसोड लायक करा, शेअर करा आनी आमचो न्यूज गोवा चॅनल तुमी सबस्क्रायब करा. तशेंच तुमचीं मतां कमेंट बॉक्सान नोंदयात. आमी ताची जरूर दखल घेतले. धन्यवाद.